शेतीचो व्यवसाय तांकां बरो जावनी अशी हांव देवा कडेन प्रार्थना करतां। हांव संदीप सिनारी, मेड इन मिडिया खातीर, लाडफे। हांव अच्युत वसंतगांव लाडफे। ही आमी शेती केल्ली आहा शेड, कित्याक ह्या आमकां काय गव्हर्मेंट सर्वीस ना। आतां आमकां 55 वर्सां जाल्लीं आहात। तेन्ना खंय तरी कामाक वयता आमी। कामाक वचोनय तुका हेचेर लक्ष घातलां, शेताचेर शेत करपाचें अशें हें केलां। कित्याक आनी कोण कांय करिना म्हण करुया म्हटलें। शेत करपाक मजा येता, शेळीन वावरपाक, कित्याक आरोग्य बरें उरता सगळें। म्हणजे हेच्या दृश्टीकोनांसून म्हणजे सगळें हे, आनी उकडे तांदूळ हे आरोग्याक बरे। पेजयेक जोर येयलो जाल्यार आनी काय येयलो जाल्यार, पूण हे जे रानटी जनावर आसा त्या जनावरां पासून आमकां नाका जाता तेंचें संरक्षण करपाक। खेती आहात, गयरेडे आहात, शिंगाडी येयल्या, हे तर कांयच दवरिनात। गोरवां तितकी ना, पूण हेंचो जो आहा न्हू ती आमकां कित्याक वाद लावची पडटा फुगटे। ती एक वायलाची जावं कॉटन वायलाची ह्या अशी दोरी कशी वयची पडटा, तिका भितर फुगटे घालचे पडटा। रातची 11 घेवन रावची पडटा, मागीर ती सकाळी 7 मेरेन पेट्टा ती। आनी अशी करून ही आमी शेती केल्ली आहा। आधुनीक पद्दतीन जोत आहा आमच्या कडेन, जोतान केल्ली आहा। कामेरी मशिनान आमी कांयच हें करूंक ना, फक्त जोतान। आनी हे म्हणजे पयले हे जाणटे करी, ते जाणट्याच्या हेचेर आमी ही शेती केल्ली आहा। सारें म्हारग जाल्लें आहा। आतां 2074 रुपया गुळी। बाब, तुमी सांगात की हांगासर हो रोपो लायिल्लो आसा आणि भाजी बी लायिल्ली आसा। ते तुमी शेती आणि भाजी हो हेच्या बरोबरच करतात? हय, वांगडाच करता आमी। कित्याक भाजी तुका तशी बाजारान गेल्यार म्हारग आसा न्हू। आपली केली काय स्वताची जाय तेन्ना व्हरोन खावंक गावता। पूण ही आतां खेती येयली ही पळय, तेंकां आतां तेका लागून कांय खावंक गावना। जाता बरें हांगा लावची, कित्याक उदकय बरें आहा, लायल्या प्रश्न ना। आनी लोक कोण भितर रोपय लायता बाबडो, लाव करूं खावं आपलो म्हणून आमी आपलें हें करता। वयर पडींग आहा ते जागे अशें। पूण भाजी कांय लागांक दिनात, खेती चालू तर आसता। जयराम मळीक, लाडफे। हे अच्युत गांव हेंचे शेत आहा। हो भुरगो म्हाज्या पेक्षा बरो, पूण तो हे शेत करपाचें म्हाज्या सारकें उमेदी आहा। ते करपाक आहा आनी ताका हांव सपोर्ट करता। तेन्ना रातचो काय येवपाक जाय जाल्यार आमी ताका येवन सपोर्ट करता आनी काम करपाकूय ताका सपोर्ट करता। अच्युत बाब, हे उदक आतां खंयच्यान येता? हे कॅनलाच्यान येता। ताका खोलयो बीन लागता न्हू, वाड करची पडटा परत। डेली येवन पळोवचें पडटा न्हू सांजचें, येयली तुका खंयच्यान कॅनलाचें तें वाट। ती पाणी हें काडल्या, हरण काडल्या की खोलयांनी पॅक जाता, पाणी भायर वयता। हेका वांयगणान वचना न्हू, ताका थोड्या घेवनूय काम करचें पडटा परत डेली। शेती राखपा खातीर ही एक बरी झोपडी हांगा तयार केल्या। अच्युत बाब, तुम्ही हांगासर कितें रांदतात काय कितें च्या बी करून घेता? आळो शेजाऱ्याक च्या घेवची पडटा न्हू आमकां, ती करून च्या करता। दनपारचें जेवण केन्ना घरा वयता जाल्यार हांगाच करचें पडटा न्हू, कित्याक खूब जर खेती येयली जाल्यार तांकां पयलीं लागना ती उरबडून व्हरतात सगळें। आमचे सगळे सामुग्री आहा, च्या आहा, पावडर आहा, तांदूळ आहा, ती पॅक केली काय जेयली हांगा ह्या तोपान घातली। आनी पत्रावळी बी सगळे आमचे ताटाय बिटा सगळे हांगाच दवरता आमी। घरा कडसून अर्द किलोमिटर आहा घरा कडसून हे शेत। येतले कशें परत वतांक येवंक वावर न्हू आमकां, म्हणून हांगाच सगळें हाडून दवरता आमी। लायतना आमी तशेंच करता, हांगाच दवरता आनी हांगाच रांदता। लागली आतां आमी तुमकां सगळें सांगलेलें आसा। तेन्ना सरकार आमचे काय किसान कार्ड करूंक ना आमी, तेन्ना सरकारान काय आमकां मदत करपाची अशें आमचें हें आसा, इंटेन्शन आहा। आतां परत लुवतानय आमकां खर्च आहा भरपूर,
कित्याक आमी कोयत्यान येवतले हांगा मशिनरी येवची ना. मशिनरी हाडली गांवांना आमचे जोत आसा म्हणटकूच आमकां ते गांवात जाय. पावसाचे ते तेंचे कडेन बैलांनी मेहनत केल्या तेंचे पोट भरोंक जाय. गांवात भायर उडयलें तेंका उडोवंक कितें गावचें ना. तेका आंकडोन भिजोन येयल्यार तेंकां ते गांवात घालपाक ते गावता लागून आमी तशे पांयांनी मळटले आनी मळचेच पडले नाल्यार मशिनां हाडलीं आनी येवपय वाडना हांगा. आनी दुसरी गजाल म्हणजे कितें जर गांवात जाय जाल्यार पांयांनीच मळचें पडटा. मशिनां हाडलीं गांवात गावना. हेच्यो नाशाडी येता गांवचे कित्याक गांवात गावले जाल्यार फुडें बैल जर बरे उरले परत फुडारीक आमकां काम करून ते हें दितले न्हू. तेंकां उपाशी कशें मारतले आमी. आमी पोटाची तजूर करचो आनी बाबडे बैलांचीय करतलो न्हू दोगांयची तरतूद. हेका लागून म्हणटा सरकारान कितें आमकां मदत करची. बाबा तुम्ही म्हाका सांगात की आताची शेती आणि तुमच्या भुरगेपणान पळयल्ली शेती हातून कितें फरक तुमकां दिसता? तसो फरक आसा तेका. जमनीन कमाची अशी इतकी करची पडनासली. 1-2-3 दान नांगरले काय जाय ते. पूण आतां तशें ना. आतां बरें क्लियर करचें पडटा. आतां नटांक बी कोण कामेरी बी मेळनात नट्टलो जाल्यार. कामाची वाडोवची जशी कामाची वाडोवची पडटा. आमी 5-10 हे नांगरला आतां जोतांनी आनी खोरे घालून काम करून निवळ केल्या जागा ती. जायना नाल्यार जायना ते बेश्टे. कमाशेक म्हारग आनी कामेरी पयलीं मेळना. कामेरी पयलीं नात कोण गांवांत. लोक सगळे कामाक. 600-700 रुपया कामेर 700 रुपया बी कामेरी आतां. म्हाका तुम्ही सांगात की ही शेती लायतना तुमकां कितें कितें कश्ट पडले? कश्ट लायतना कामेरी झट मेळनात पयलीं न्हू. ते कोणी सपोर्ट करून बी कामेरी हाडून लायली मग. आनी थोडी घालची पडली आमकां कॅच पयशांची बी. आता हो तुम्ही जे लायला हय. म्हणजे पावस आता हो लायला वांयगणाचे. तो वायगण लायला ते साधारण कितल्या महिन्यांनी पिकता? 3-3 म्हयन्यांनी पिकांक जाय टायमिंगा. आणि या जनावरांचेर कितें तुमकां फरक पडटा? जनावरांचे पण न्हिदता सर रातचे. फुगटे लायता आनी काय लायता चालू. पासून करूं जाय आमी करूं जाय कित्याक आमी चड शिकोंकय ना आनी शेतानच आमचें काम न्हू म्हणून आमी शेत तें करून येयले आनी हेका लागून हें धरलां आमी चालू आतां. आनी हेच पोरूं एक आमचे पडी हांगे पाणी येवन गेलें तेका लागून आतां आमी हे अशें जर हें जाय हेल्प करीत जर कॅनलाचें आनी कोण जाल्यार आमी बरो हेल्प केलो तेंच्यांनी आनी उदक जर येत जाल्यार आमी करूंक शकता वर्साच्या वर्सा. कित्याक जर हें कशें आतां पावसाची गॅरंटी ना. मेच्या पयल्या विकाक तरी वांयगण पिकोंक जाय तेन्नाच आमकां खावंक गावतली. नाल्यार तुका लेट जर जाय कित्याक 15 तारखेन 10 तारखेन पावस सुरू तुका बंद जायना. एक जाल्यार तशें पावस सुरू जाल्यार हांगा शाणपण ना. भात फुकट गेलें तें मळून सुकोवंक जाय परत घरान दवरूंक जाय. तशें व्हरून मळ्ळें आनी घरान दवरलें म्हणून जायना न्हू. फुकट वयतलें तें. बरें करकरीत सुकोवन व्हरून घरान दवरूंक जाय भरून. अच्युत बाब आता तुम्ही एक नवो संकल्प केल्यात व शेती ही अशीच चालू दवरपाक. तुम्ही आताच्या भुरग्यांक कितें सांगूंक सोदता? तेंच्यांनी अशीच आमच्या फुडल्यान चालू दवरपाचें. खंय खंय कोणाक जर चान्स आहा करपाक म्हणजे कोणाक जर हें आहा एवेलेबल आहा करपाक जाल्यार तेंच्यांनी अशीच शेती करपाची. कित्याक घरान एक 4 पोटले तरी दिसता बाबा भाताचे आसात आमच्या अशें. तर हो आशिल्लो अच्युत गांवस आणि जयराम मळीक हांच्या दोगांनी कश्टांनी ही शेती उबी केल्यात. आपली परंपरा राखून